बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे तुझ्या भाव बहिणीनो म्हाका दिना हिका आमची मदली देवान आपणाक जाय म्हूण आपणाशी गेली आमची मदली तिका काडली म्हूण आमी दुखी जालो पूण तो सुर्गीचो बाब आमकां उलो करून म्हणटा को सोस्त्यानो वजन भोगतेलो म्हजो शिवया हांव तुका समाधान करतलो हांव तुमकां विसव दितलो तूं ह्या आमच्या दुखान त्याची गोठाय आमकां मेळूं आनी हें दूख क्रिस्त म्हणून आमी सोंसूं आनी तेच बरोबर आमच्या भयणी खातीर आमी आतां बापाक प्रार्थना परमेश्वर म्हाका सोडयता कांयच म्हाका उणें ना जालें परमेश्वर म्हाका सोडयता कांयच म्हाका उणें ना जालें पांच दिसां तुजी चोरण तूं म्हाका विसरून दिताय ताडूतका सोडी पावयताय परमेश्वर म्हाका सोडयता कांयच म्हाका उणें ना जालें सर्वेश्वर तुमचे सगळे आसूं प्रार्थया सर्वेश्वरा काकळुतीन आमची मागणी आयकून घे माफालतीना तुझे चाकुनीचे आत्म्याक हे संवसाराचो भार सोडून तुवें फरमायला तिका सुर्गीच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भक्तांचो सांगातीन कोर म्हणून मागता क्रिस्ता आमच्या सुर्या वरवीं तुजी भयणीची कूड कपलां Get check boy just for no. Padre. Pode falar não. Pode botar lá? Então bota lá. Short.
ते होतं सर्वी नव्हतं तुका सर्वी नव्हतं गेट
बाबाचे आणि पुत्राच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोन्याचे ख्रिस्ती कृपा देवाचा भाऊ आणि पवित्र आत्म्याचे गुण तुमचे स्वामी असो. जुआंव 5 वॉल्यूम 24 आमकां जेजू अशें म्हणटा, जो म्हजें उतर आयकता आनी म्हाका धाडला ताचेर विस्वास दवरता ताचें सोबें सासणाचें जिवीत आसा. दोगार भाव भयण्यांनो, एक मनीस जल्माक येता तेन्ना आमकां खूब खुशालकाय भोगता, पूण जेन्ना मनीस मरता तेन्ना आमकां खूब दूख भोगता. कित्याक त्या मनशाची बरेपणां व त्या मनशाक आमी परतून भोलवची ना. आमची माय म्हाका लागीं ह्या संवसाराक अंतरल्या आनी ती सासणाचे वाटेक आसा. सोबार वर्साचें जिवीत तिका फावो केल्या पासत आमी देवाक विस्वासता आनी देवा बापान तिच्या बरेपणाचेर आपली मोगाळ दिश्ट घालून तिका स्वर्गीचे दारवंटे उक्ते केल्या पुरो म्हूण मागुया. तशेंच तिचे दुखेस पाविल्ली बुजवण मागुया. आमी सगळीं ह्या संवसारांतली पयर सोंपल्या उपरांत व्हरतली, तर ह्या संवसारांत जियेतना स्वताच मोरेन तें करून जियेवंक आमकांय कृपा ह्या मिसान मागुया. आणि ह्या पयलीं फादर प्रमाण घेवचे खातीर आमचे पातकाचे दोतोरी खाती काय लागेल देवाला की बक्षून आणि सगळी बरोबर पडूया. हांव पाती भागीवन जुआवाचे पयले चिडी वेले वाचप. प्रितीच्यान कोण संवसाराचेर जोईत व्हरता जायत जेजू देवाचो पूत म्हूण सोदमानता तोच. आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयलो म्हूण ताणें दाखयलें. उदकाचेच वरवीं न्हय तर उदका आनी रोगता वरवीं. आनी आत्मो हाका गोवाय दिता, कित्याक आत्मो म्हणल्यार सोत. हाका 3 गोवायची साक्षी आसा. आत्मो, उदक आनी रगत आनी ह्या तेगायची गोवायकी एकूच. मनशाची गोवायकी आमी मानून घेता, पूण देवाची गोवायकी अदीक विस्वास फावो आसतली. आनी ही गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या. जो कोण देवाच्या पुताचेर बाबार दवरता ताचे सोबें ही देवाची गोवायकी आसा. जो कोण देवाचेर बाबार ठेविना तो ताका फोटकिरो करून सोडटा. कित्याक जी गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या ती ताणें मानून घेवंक ना. ही आसा ती गोवायकी. देवान आमकां सासणाचें जिवीत दिलां आनी हें जिवीत ताच्या पुता सोबें आसा. ज्या मनशा सोबें पूत आसा त्या मनशाक जिवीत मेळना. ज्या मनशा सोबें
सोबे जिवीतूय ना. तुमचे सोबे सासणीक जिवीत आसा, कित्याक तुमी देवाच्या पुताचेर विस्वास दवरला. हें तुमी जाणो जावच्या. इतलें हांव तुमकां बरयतां. देवाचें उतर हें. आमचो सगळ्यांचो जबाब जावनी सोळेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसाल्या. सगळीं म्हणुया, सोळेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसाल्या. सोळेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसाल्या. सियोना तुझ्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुझ्या दारवंट्याचे आडामे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदय केल्यात. जाबाब, सोळेस्पराची वाकाणी कोर जेरुसालेम. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या संवस्काय आनी पुश्ट गोम दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपले उतर पाठयता. सुडसुडीत ताचो सोप परतोड जाता. जाबाब, स्वराची वाकाणी कोर जेरुसालेम. जाकोबाक तो आपले उतर कळीत करता. इस्रायेलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना. जाबाब, इस्रायेलाची वाकाणी कोर जेरुसालेम. उद्गाराक सगळीं उबो रावया. जेजू स्वर्गा राज्यांच्या सुवर्तमान परगटालो आनी लोकांमध्ये सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करतालो. सर्वेस्वर तुमचे स्वामी आसूं. लोकांबरोबर जेजू क्रिस्ताचे शिववर्तमान. जेजू खंयच्या एका गांवांत आसतना कोटान भरलेलो एक मनीस आयलो आनी ताका पडना फुडें जमनीर आमटून पडलो आनी ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, सायबा तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. आनी जेजून आपलो हात सोडून ताका लायलो आनीक म्हणलें, पळय म्हाका खुशी आसा, तूं नितळ आसा. त्याच कडेन ताचें पोट नाच जालें आनी जेजून ताका याज्ञा केली, कोणाकूच सांगिनाकाय, पूण वच आनी तुजे आंग यात्रेकार दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण सगल्यांक भलायकेची खुणा दिवन मोजसान फरमायलें तें दान मेळ्ळें. पूण ताचें खबर आज उदीकूच गाजोवंक येताली आनी ताचें उतर आयकून आनी आपल्या पिड्या लोकांतलो बरो जावन जमलेलो लोक येतालो. पूण तो खंय खंय एकसुऱ्या सुवातेर वचून मागणें करतालो. जेजू क्रिस्ताचें शिववर्तमान. मोलाच्या बाबतींत आयच्या पयले वचपाक बाकी वचून किरपणांक तीन वस्तू सांगता. मनीस जीव आसतना ही मनीस वस्तू घेवची येतात आनी देव ताका आशिर्वाद करता. आनी जो कोण देवाचेर जेजूचेर विस्वास दवरता ताका शास्त्राचें जिवीत मेळटा. पूण जो कोण ताचेर विस्वास भावाक दवरिना ताका शास्त्राचें जिवीत मेळना, पूण भक्तीपणाचें जिवीत जियेता. ही जो आसा उतरां आयच्या पयले वचपाक. आयच्या शिववर्तमानांत आयकलां जेजू क्रिस्त एका घरकाराक बरो करताय. तो कोणटा जेजूशी येता म्हणटा, सायबा म्हाका नितळ कर. आनी जेजू क्रिस्त ताका हात लायता आनी ताचें पोट सगळेंच नाच जाता. जेजूचेर ताका भोंवत आसलो विस्वास आशिल्लो आनी तेच विस्वासाक तो जियेलो आनी तेच विस्वासाक तो रावलो. आनी हाकाच लागून जेजू क्रिस्त ताका नितळ करता.
एकवट जाल्यार कशें तो जेजूचे बाबाक नाचलो तो सगळ्यान तो मनीस बरो जालो पावतलो आसतो काय हाचेर ती आयज आमी आमच्या बाबाची तपास करतली हे संवसारांत आमी इतली वर्सां जियेता पूण आमचो बाबाक कसो जिवितांत जायते दूख येता जिवितांत जायते आमी एकशेपण जियेतात जिवितांत जायते संकश्ट येता पूण आमी जेजूचेर भावातून जियेता काय तो आमचो भावाक हलको आमी करता आयज तो जेजू क्रिस्त ते कोणकाराक बरें करून जाले उपरांत एक सुड्या जागेर वता मागणें करून देवाचो खूब जावन मागणें करून आपल्या बापाक दिवपास आपल्या बापाक म्हाका करता आमच्या जिवितांत कितें बरें आसलें जाल्यार आमी कितले फावटी आमच्या देवाक दिवपास दिवंक कितले फावटी येवन आमी आमच्या देवाक मेळटाक जाय आयज आमच्या जिविताची दर्शन करुया मुखाच्या बाबतींत हे संवसारांत आमी जियेता तेन्ना आमी खरो वेळ आमी आमच्या देवाक दिता काय मागणेक आमी सांगता काय जायते फावटी आमी संवसाराक येतना प्राजीत आमी भोगून सारकें मागणें करात घरांत मागणें करात हें एक प्राजीत आमी दिता तूं प्राजीत दिल्या उपरांत देव ताच्या जिवितांत एकता खरो प्राजिता वरवीं तांकां सुटका मेळटा प्राजिता वरवीं केले उपरांत ताका नवें जिवीत मेळटा तेच पयलीं मुखाच्या बाबतींत आमच्या जिवितांत आमची जी आसा ती सगळी ह्या संवसारांत जियेता पूण देवाक वेळ दिवपाक पावता देव म्हणून आमकां खासगी मागणी कर म्हणून पूण कुटुंबांत मागणी करून शियेता पूण आमच्या कुटुंबाचे वांगडी जावनूय आमी देवा लागीं मागता जाय आमच्या जिविताची धर्म जालो मात्र आयज मेरेन कितलो वेळ हांवें तुवें देवाक दिला जाय कितलो वेळ आमी देवा सगळें सारला जाय आयज आमच्या जिविताचें दर्शन करतना म्हाका बाबा ह्या भयणीच्या जिविताचें न धरपाक हे संवसारांत जियेता तेन्ना तेणें देवाचो भोग करूंक ना जाय देवाचेर विस्वास दवरूंक ना जाय मागणें करूंक ना जाय आयज तिचो आमच्या जिवितांत हाडुया आनी ह्या आमच्या भयणी पासून मागुया देवान तिका स्वर्गीचे रास्ता करून स्वर्गीय दामोदर करून आनी ह्या भयणीक सदांच स्वर्गीच्या राज्यांत भितर वेळा करून आमचें मागणें आनी जेन्ना आमी मागता तेन्ना म्हाका माग मोठा एकवटान आनी धर्मांत मागुया हाचे पयले वाचून सांगता भावांतान जर आमी मागलें जाल्यार आमकां देव केन्नाच सांगचो ना आमी तर भावांतान मागना जाल्यार आमी फुटकी मनशां बरीच जातली तो इल्लोसो वेळ आमच्या देवाक दिवं आमी कित्याक फाटीं सरता काय भाग्यवान पावलो मुखाच्या बाबतींत कोरिंथाच्या लोकांक सांगता विस्वासान मागणें करा थांबोन आसतना मागणें करा पूण हांव म्हणटा थांबोन आसतना मागणें करात ना पूण इल्लोसो वेळ आमी देवाक दिता तो वेळ देवाक दिवंक जाय लेट अस गिव अ क्वालिटेटिव टायम टू आवर गॉड लेट अस गिव अ क्वांटिटेटिव टायम टू आवर गॉड क्वालिटी एंड क्वांटिटी आनी जेन्ना आमी देवाक वेळ दिता आनी हांव मोलादीक वेळ दिता तेन्ना देव आमचे दर एका मागण्याक आपल्या कानार घेता आनी तो आमच्या लागीं उलयता तेन्ना आमी ताचें उतरां आयकूंक पडटा आनी चड सायन्स लागीं जाता तर मुखाच्या बाबतींत एक प्रोफेसर हो एक सांत अशें म्हणटा whatever exists on this earth has to die but God exists forever हे संवसारांत जिवी आसता ना जिवी आसता ते बरोबर जाय पूण सर्वीस शास्त्राचें संस्थान जीव आसता इज अ फिलॉसॉफी इज अ थियोलॉजी आय बिलीव इट आनी हांव स्टार्ट केला हांव ओन्ली दीस इज बरयलेली 90 पेजीस ऑफ पेपर बरयलो आनी हाचेर हांवें गवाय दिली की देव सदांकाळ जीव आसतलो फुडें जिवी आसतल्यो वस्तू जिवी आसतल्यो वस्तू सगळींच बरो करचा हाचेर देव करचो म्हाका बाबतींत आमी खंय संवसारांत कळ्ळेचे दिसा अर्थ रावतले पूण हांव जावन म्हणजे जिवीत देवाक कसो करता हांव जावन म्हणजे जिवीत देवाक कसो खेळटलें हांव जावन म्हणजे देवाक कितें देव सोदता शिवराची दर्शन करुया आनी सद्या भेटी आमच्या भेटीपासून करतना आमी बरें उदाहरण आमच्या जिविताक हाडल्या आनी बरें जिवीची करतना त्याच देवाचे त्या जेजूचे विश्वास धरून आमी आयची जाय हीच भावना आमच्या जिवितांत काळ धर्मा धरून त्याच धन्य देवाचो आयता त्याच जेजूचे दिसाचो जाता साहेबाची बसून हे सद्या भेटी आमकां जोर आयकल्यार मागुया जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या
खूण आनी करता आपलेच कुशीन कोर्स करून सुशेगेचे आदीक आनी उलयता तुका दिन वाचून तो म्हटलो तातूंत सांगलो आग्नी करून हो तुमी समजते ही म्हजी खूण तुमचे पासून समोर तुमची तेच बरें जेवण जातोच आनी कास घेतले तुका नव्यान वाचलो त्या संगे आमी केलो तुमी समस्या घातले केल्या ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यान शास्त्रीय करपाचे आजकालच्या बॉक्सर तुमचे पासून आनी सगळेच तुमचे पासून ते म्हज्या उगडा आसा
90 वर्सांचे तेणें तुवें फावो केले पासत तुजे उपकार आठवता. तिचे आस्ते मुखामळ, तिचे कामते जिवी आनी तिचे कुरबायेचे पासत तुका दिनासता. तिचे बरेपणांतल्यान उरवी तिची तत्वां आमी वेव्हारांत घालतले. बापा, ह्या बरेपणांतल्यान उरवी तिका सर्गीचे लागवडे उक्ते कर आनी तुज्या राज्यांत तिका घे. आमच्या पावती कपेलाव आमचे जिनस दिसाचे तशेंच सदांच आमचे माय पासत मागतले. ताका बरी भलायकी आमी मागता. हांगा एकठांय जाल्यार दर एका भाव भयणीक आमचे दिनवास. आमचे मायचे ओतमे पासत मागले पासत बापा, आमच्या माय मोफादिनाक तुज्या राज्यांत घे आनी तिका सोर उक्तो कर. आदेश तुका मोगाचे पाय. महादिना शासनाचे निमित्त जागा होसोय कोण काम तुझे राजे माता तुझ्या पुताचे तुझे नावे सर्व तुझे सगळ्याचं सोड भुलेला देव बाप आणि पूर्ण आत्मा तुझे आशीर्वाद घालू. मेले गुडे आधी लाजो काय तर बाबाच्या चाले प्रमाणे पांढऱ्या तुझ्या प्रार्थना की आमची वेळीची आम्ही मानलेला त्या विनाशी गुण सर्वेच करू भक्ताचे वर्ग अनुजीवन म्हणून अविनाशी म्हणून आणि तिचो वाक्यामध्ये सोप्यान अशा मरणाच्या झाडांचो आणि पातकांच्या आसात सुटू बापा लागीं राग जाऊ बरे वेळेच्या काळात शास्त्रीय राज्याचे परिवर्तन निरंतरी करू आणि बाकी लोकांचो सांगात एका फावस.
उघड. होय सांगा. पुरीचा Yeah, we keep that. Keep that way clean. आमच्या भयणीक ह्या जिवितांतली ते आपणा सोशीन देवान आपयली देखून मातेची केल्ली तिची कूड आमी मातेक लायतात. पूण मेल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमचे भयणीक सुम्याचे आदीन करूया. सुमी आपले शांतीन तिका भिरगूंक आनी निमाणे दिसता तिची कूड घेवन आमची भयणी पासून आमच्या सुम्याचे पुस्तकाचे आमी काडया. ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवन करूं आनी जिवीत म्हाका सत मानता तो मरो जालो देखूनय जियेतलो आनी म्हजे तान जियेता तो म्हाका सत मानता तो सासणाक मोडटलो. थोडीशी मागणी त्या बापा मुखार जाल्या जर एका मागणे खातीर जबाब जावं दी. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां म्हणुया. लाजराच्या फोंडात रडलोय सोम्या आमची तुका पुसून काड. जबाब तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केल्यात आमचे भयणीक सासणाचें जिवीत. जबाब आपले पाप रटल्या स्वराक तुवें सूर बसयलय आमचे भयणीक तुजे राज्यान घे. जबाब आमचे भयणीक पवित्र वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुझ्या भाग्यवताच्या जम्यान तिका एकठांय. जबाब आमचे भयणीक तुझ्या कुडी रक्ताचे पवित्र जेवणान पोसली तिका तुझ्या सुर्गेच्या जेवणान बसय. जबाब आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखी सनाव भावाताचे बुजवणीन आनी सासरी जिविताचे बरवासन आमकां दीर. जबाब ते आमचे भयणी सुर्गेचे रास फाव करूंक सगळे धाडवंटे उक्ते करूंक मागुया आनी मागतना तुजे दुखी स्वामिले पासतूय मागुया आनी जेजूनच शिकयले मागणे बाबातान म्हणुया. सर्वेश्वरा आमी तुज्या लागीं प्रार्थना तुजे मेल्ले चाकोनीची काकलूत कर. आपल्या कोन्याची शिक्षा तिका दिवं नाकाय कित्याक तुजी खुशी पाळूंक तिका मन आसलें खरें. भावातान हांगा तिका भावाच्या ताय एकठांय तेच पोरी तुजी ताकदीन सोर्गी देवदूता वर्गान तिका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सासणाचो भितर सर्वेस्परा तिका लाभय.
जालें आनी तेच क्लियर जाला आनी तेची बायलो आनी कोणाको जायना ती मातशें हाडल्या सन अशें जाता. बाय जातलें